bus. Bus. Not everyone has a cycle to travel for one day. Can I get one comment from you? How do you see this? आज पेट्रोल इतने शंभोराच्या वर वाढलं. वाढलं आता किती वाढलं म्हणून काय करू का ना. पण गव्हर्नमेंटाचे चितू नका. गव्हर्नमेंटाचे चितू नका ऍक्च्युअली. सद्या तो कोविड टाइम आसा ह्या परिस्थितीन अशें जगोंक जाता. आता कितें आहा कोविड टायमार आतां आसले जाल्यार लोकांक हाडटले खंयचे पयशे. घरांतल्या भायर सरूंक मेळना. दुसरें म्हणल्यार जॉब ना. हें कितें आतां व्हडलें पूण पयशे घरा तांकां उपकारता. आज मिडल क्लास आसा तांकां कितें करता तें. आनी आतां चलोंक जाय तें चलोंकूच जाय. आतां आमकां हांव म्हाजो एक्सिडंट जाला ना. विदावट गाडी हांव चलूंक शकना. प्रॉब्लम तो आहा. टेबलार दवरिल्लो आपलो गुरु म्हणून सांगपाक त्या चेल्यान त्याची लॅगसी म्हणटा ती काबार केली. तो आपलो गुरु म्हणून त्याचो फोटो थंय दवरून बीन आपूण त्या चेरार बशिल्लो. त्या चेरार बसून त्याने ॲक्च्युली पर्रेकराची लॅगसी काबार केली. आनी हांवें जें आम आदमी पार्टी करता हें तेंच एक्सपोज करपाक सोदता. ही भारतीय जनता पार्टी न्ही, ही काँग्रेस जनता पार्टी. आणि लोकांक कशें गरिबांक काबार करपाचें हेचो पूर्ण अभ्यास तेंच्यांनी केला. आयज पेट्रोल भरून कोण कामांक वता तेंकां परवडना. बारीक कामां करपाक परवडना. सो प्रमोद सावंता कडेन मागता की मात तूंय जर लज आसा भाईक तूं खरोच गुरू म्हणून मानता जाल्यार पेट्रोलाचे प्रायसीस देवय. लोकांक कितें तरी बरें कर. आनी तें आम आदमीक म्हणटा तें जगणें सुसह्य कर तें आयज सगळें वाडोवन दवरलां. सो प्रमोद सावंत आपल्या गुरू कडल्यान इतलें तरी शिकला आसतलो कशें तें प्रायस कंट्रोल करूं शकता. सो तितलेंच कर आनी कांय करनाका. क्रूड ऑयलचो रेट कमी आसा. पेट्रोलाची प्रायसीस देंवपाक जाय, कमी जावपाक जाय. तें धरून सरकार भरमसाट प्रायस वाडयता. सेंच्युरी पेट्रोपान पेट्रोलच्या प्रायसीन मारलेलीच आहा. हो एक कॉमन मॅनचेर व्हडलो एक मुक्को आसा. हे बीजेपीचे गव्हर्मेंट फक्त लुटपाक आयल्ले आहा, लोकांक काबार करपाक आयल्ले आहा. आणि पेट्रोल प्रायस वाडले काय ऑटोमॅटिकली बाकीच्या कमोडिटीजचे प्रायस सुद्धा वाडटात. हांव प्रमोद सावंतच्या सरकाराक सांगूंक सोदता ही जी सतवणूक तुवें केला पळय लोकांक तो सतव ते बंद करपाचे. Sometimes if they run out of stock, they give you a prescription and you have to pay money. It happened to me and I also paid for my dad's fees over there. So this is the terrible state that we are in. Is this what we want? I mean, people say freebies. No, it's a tax money. Government should provide benefit for the common man. If you go anywhere, you can see any government building, a school, a hospital. See the pathetic condition it is in.
but they have money for everything else. 300 crores, 60 years of liberation will be celebrating. I think so today all the freedom fighters who fought to protect Goa must be crying over here that today, in within a short span of time and during the COVID lockdown, they have shot up to 100. I thought at least Goa will be safe from touching 100, but century has hit and it has hit very hard for the common man. Thank you. Thank you very much.